हांगासर म्हणजे च्या जाता आणि पळय हांवें हांगासर काश्मीरी रेड चिली हितून घातलेले हितून हांवें हें घातलेलें विनेगर सो ती बरी हें जालें 1-2 वरां खातीर दवरलेले हांवें ह्यो सो बरे सामक्यो सोक जाल्यो ह्यो आतां ग्रायंड करतले सो ताच्या वांगडा हांव कितें कितें मसाला ग्रायंड करता तुमकां दाखयता स्पेशल फीश फ्राय मसाला हय शंकर येयलो शंकर फीश घेवन येयलो दाखयता हाडले पळय चलो सो फीश हाडले मागीर दाखयता तुमकां रेसिपी फीश मसाल्याची पळय हांगा म्हणजे च्या पिता च्या केल्ली ती थंड जाली म्हणजे परत गरम केली च्या पिता आनी मागीर मसालो ग्रायंड करता सो जालें हांवें सगळें न्हू ग्रायंड करपाक काडला सगळें तुमकां दाखयता सो नेक्स्ट टायम तुमी ट्राय करा मसालो इतलो सुपर्ब लागता म्हणजे टेस्ट वायज इतलें बरें लागता आमी नॉर्मल जे फीश फ्राय करता न्हू हळद मिरची पावडर आमठाण बीन घालून सो टॅमरीन बीन घालून आमी ते हें करता मॅरिनेट करून फ्राय करता न्हू सो तुमी हो मसालो ट्राय करा एक तर आमी रेशाद करतात पूण म्हाजे इन्ग्रेडियंट ट्राय करा तुमी प्रॉमिस दिता तुमकां खरोच आवडटलो हो मसालो जे फीश फ्राय केले कितले बरें लागता चड करून लायक पॉम्पलेट जावं इसवण बी तसले किंगफीश बी तसले टायपचे न्हू जे फीश आसता पळय ते इतले बरें लागता खूब बरें लागता हांव असो मसालो ग्रायंड करून चडशें दवरता मोस्टली केन्ना टायम गावना मागीर हळदी मिरची पावडर लावन करता नाजाल्यार असो मसालो काडून दवरता सो तो काडलो नुस्तें धुयलें मीठ लायलें हो मसालो 1-2 स्पून घातलो फ्राय केलें आनी खावपाकूय टेस्टी लागता आनी बरें जाता सो हे तुमकां दाखयता हांव इजी तुमी हांवें म्हटलें म्हाका थोडोसो जाय तसो काडला हांवें तुमी क्वॉन्टिटी वायज तुमकां कसो कितलो करपाक जाय तसोय करूंक शकता तुमी हांगासर हांवें काश्मीरी रेड चिली घेतलेल्यो सो ती हांवें न्हू हे पळय 1-2 वरां जाली चडशी 2 वरां मायज जातली सो विनेगरान घालून हांवें सोकिंगाक दवरलेली ते बरें सॉफ्ट जाला चिलीज हे घेतला प्लस ताच्या वांगडा हांव एड करतलें कोथंबीर मागीर 2 ग्रीन चिली घेतला हांवें केक 2च घेतला केक रेड चिली न्हू तीख जातले ग्रीन चिली 2 घेतला गार्लीक जिंजराचे थोडे पीस कट केला हांवें हांगासर बडीशेप घेतला इलायची एक घेतला सिनामन घेतला लॉंग घेतला ब्लॅक पेपर घेतला सुकी कोथंबीर जिरा शुगर थोडे टॅमरीन याचा एक येतसो बॉल तुमकां कसो आंबट जाय तशा हांवें येतो घेतला प्लस हळदी पावडर गरम मसाला सॉल्ट इतलेच सगळें घेतला आनी हे सगळें ग्रायंड करपाक जाय म्हाका बरें फायन पेस्ट करता आनी हेच्या जाग्यार न्हू सो हांवें पळय हांगा एक काश्मीरी रेड चिली घेतला विनेगर घालून सो तुमकां समज काश्मीरी रेड चिली विनेगर घालून ग्रायंड करपाचें ना हेच्या जाग्यार तुमी न्हू एव्हरेस्टाचो तिखट गावता पळय मिरची पावडर तो ॲड करूंक शकता ताच्या वांगडा विनेगर नाका जाल्यार उदकान सो तेवूय तुमकां ऑप्शन आहा केन्ना केन्ना लास्ट टायम म्हाजें कितें जाल्लें ना हे काश्मीरी रेड चिली काबार जाल्ल्यो सो हांवें कितें केलें एव्हरेस्टाचो चिली पावडर घेतलो तिखालार तो घेतलो आनी ताच्या वांगडा उदकान ग्रायंड केला हे घालूं ना विनेगर घालूं ना उदकान आनी हे सगळे मसाले घातले आनी ग्रायंड केला तसोय बरो लागता सो अदरांक कितें विनेगर घालून आवडना न्हू सो तांकां ऑप्शन तशें सो चल जालें आनी मात त्यो धाकट्यांच्यो गांवठी मिरसांग आसता पळय त्यो तुमी यूज करूंक शकता पूण तितून चड तिखट जाता मसालो आनी इतलो टेस्टीक जायना सामको तिखसाण जाता तितून काश्मीरी सोडून तुमी जेन्ना एव्हरेस्ट तिखालार घालता मिरची पावडर तेन्ना तुमी 1-2 त्यो मिरची ॲड करूंक शकता सो जालें हे सगळें ग्रायंड करता आनी ग्रायंड करतना समज उदीक घालता न्हू समज विनेगर ॲड करना उदकानूच तुमी ग्रायंड करता जाल्यार उदक कमी घालपाक जाय मातसो चटणी टायप ग्रायंड करूंक जाय तो स्टोर करपाकूय बरो जाता आनी समज पातळ ग्रायंड केलें ना ते ग्रायंडूय सारकें जायना आनी तो मॅरिनेट जायना नुस्त्याक सारको सो हे ग्रायंड करून घेता एका उदक घालचें ना कित्याक हितून ऑलरेडी विनेगर म्हाजें खूब आसा सो हे सगळें आतां ग्रायंड करून घेता आनी लास्ट दाखयता तुमकां हे पळय सो हांगासर म्हजो मसालो ग्रायंड जाला हांवें फूल ड्राय केला आनीक जाल्यार हितून तुमी विनेगर ॲड करूंक शकता नाजाल्यार उदकान जे ग्रायंड करता जाल्यार उदक ॲड करपाचें सो जालो हो स्टोर करून दवरता हांव आतां आनी थोडो फिशाक लावन घेता सो भायर रडटा भितर ताका पयलीं फीड करता आनी मागीर फिशाक मसालो लावन दवरता शंकरान धरलें पळय हांगा रडटाले म्हणून आले जानू हय शंकरान ताका धरला शंकरान हांगा काम करताले पळय आपलें हांगा काम करता करता ताका सांगलें हांगा पळय म्हणून सो चल ताका पयलीं फीड करता मसालाक म्हणल्यार फिशाक मसालो लावन दवरता